Kavlem Gram Sabha opposed the MRF plant in residential area, stating that the plant is illegal and without legal documents, and suggested local MLA to attend Gram Sabha so that the solution of the garbage issue of not only Kavlem but entire Madkai constituency can be solved by identifying and setting up common place at isolated place. तेंची गार्बेजूच आमच्याकडे टॉलरेट जायना पंचायतीकडे. त्यांना हेंचो फोर ही हे पळय जे आसा लायसन्स दिता पळय नव्या बिल्डिंगेक, जेणे करून पब्लिक पब्लीक वाडटा आणि ती गार्बेज फॉर्म जाता. म्हणजे आता ते अशें एक म्हाजें सजेशन आसा की पंचायतीनी हेंचो फोर ज्यो न्यू बिल्डिंग्स जाता तांकां एनओसी दिवच्यो न्ही, आनी दिली सुद्दां जाल्यार तेंचे कडल्यान एक ऑप्शन घेवचें की तेंची ओन गार्बेज पळय जी आसा एन्टायर बिल्डिंगेची आमचे कवळे पंचायतीन अप्रोक्स 7 to 8 कितें स्क्रॅपयार्डां आसा. तेतूं एकूच स्क्रॅपयार्ड जे आसा ते कोर्ट मॅटर आसा, जे आर के स्क्रॅपयार्ड म्हणटा ते, पण बाकीचे जे आसा ते टोटल इलिगल आसा आनी तेजेर अजून पर्यंत पंचायतीन एक्शन घेवं ना. सो जसं रेझोल्युशन घातले पंचायत म्हणाली ऑलरेडी नोटीस काढल्या, नोटिसेन त्यांच्यानी सांगला की 7 दिसांचो टायम दिला आनी ते 7 दीस त्यांचे 24 ऑक्टोबराचे दिवाळी सर सोंपता. तेजे मागीर म्हणटा ते आमी सपोज काय इन्फॉर्मेशन येना जाल्यार डिमोलिशन नोटीस काडटले हे एश्युरंस दिला. सो आमी एज अ जे वॉटर्स आसा ते आमी इगर्ली वेट करता की पंचायत हेजेर कितें एक्शन घेतली. आयज आमी कपलेश्वरी पंचायती कडेन आसा आनी हांगात तुमी पळोवपाक शकता गाजबेत पाण घातलेलो. हेजे विशयाचेर आमच्या लोकांनी ग्रामसभेक सरपंचाक प्रश्न केलो की हो जो प्लांट आसा हो लिगली आसा काय म्हणून. सरपंचान ना म्हणून सांगला हो प्लांट खंय लिगली ना, कारण त्या प्लांटाक जे जागा आसा ही देवस्थानाची जागा आसा, ते देवस्थानान तेका एनओसी बी हांगा प्लांटाक कांय दिल्ली ना. अशे लोकांचे मुद्दे आसा की हो प्लांट खंय पयस खंय तरी व्हरचो म्हणून. कित्याक टोटल जे आमचे मडकय मतदारसंघ आसा पळय तितले पंचायतीचो एक खंय तरी प्लांट करचो म्हणून, आनी हो जाता तितले बेगीन ह्या विशयाचेर आमदारान चर्चा करची म्हणून. शांतादुर्गा देवस्थान आनी इतर देवस्थानांची हे पंचायतीचे अधीन येता, थंय एक त्यांची फंड पेटी बरोबर आनी एक फंड पेटी थंय दवरुची, आनी ती फंड पेटी भुरग्यांच्या गांवच्या शिक्षण आनी जाणटे जे आरोग्य आसा तांकां आरोग्याक हेल्थ करपाक ट्रिटमेंट करपाक, आनी जांकां जाणटे लोक आसा जांकां पळोवपाक कोण ना, ती फंड पेटीचे देवीच्या आशिर्वादान हे उत्पन्न जे खूब आसा ते शिक्षण आरोग्य ह्या खातीर जावचे म्हणून रेझोल्युशन आमी युनानिमस घेतलां. पंचायतीन ते फॉलोअप करचे देवस्थाना कडेन आनी जाता तितले बेगीन हे सगळे देवळांनी एक फंड पेटी दवरुची आनी मामलेदाराक तेजे एक नॉमिनी घेवचो देवस्थान मामलेदार आनी सरपंच हेणी मेळून ती म्हयन्या एकदा पेटी ओपन करची आनी हे गांवच्या विकासा खातीर ते पयशे युटिलायज जावचे. फॉर प्राइम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.